कितल्या म्हयन्या पयलींच्यान चालू आसता ही तयारी? आतां कितें जाता आमी ऑगस्टान स्टार्ट कोत्ता. हां ऑगस्टान म्हणजे निवडूंक लागता. म्हणजे आतां हे सगळे डिनरीज आसात ते म्हणल्यार हितून तांकां प्लेसमेंट दिता. मागीर बाकीचे पळय आसात पाद्री तांकां निवडटा. म्हणजे प्रत्येकाक फोन करूंक जाय आनी तांकांय आमी पळयल्यात. आतां पोरूं खूब पाद्रींक संदी मेळ्ळेली पूण थोड्या जाणांक मेळोंक ना. पण तांकांय आमी आतां पोरू एक्सपोजिशन आसलें वय, ताका लागून. 45 डेज आसले 45 डेज आनी 8 मिसां दिसाक. हय म्हणटच पळयात तुमी कितली 45 into 8 जाले. हय आनी हे आतां 9 + 10 फीस्ट न्ही. हय तर हे भशेन खूब मिसां आनी खूब पाद्री हय म्हणून ते भाशेन तांकां मेळ्ळेले आहा पूण थोड्या जाणांक मेळोंक ना. तांकां आमी आतां निवडलेले आसा आनी तांकां दिल्लें आसा. ही एक म्हणल्यार पाद्रींची निवड. हय दुसरें म्हणजे कॉयर्स हय म्हणजे संगीत घेतात पळय हय ते कॉयरांक मागीर आमी निवडलेले आसात. तांकांय निवडून ते बी वेगवेगळ्या जाग्यारसून येता. जाग्यारसान येता. ओके आतां डिनरीचे पळय आसात ते म्हणल्यार हितून आपले सगळें पळयतात बंदोबस्त. कॉयर रिडर्स सगळे हां आनी ते वाचपी बा आसात ते सगळे ते पळयतात. पूण बाकीच्यांक आमी निवडचे पडटात. तांकां निवडलेले आसा. मागीर रिडर्सूय आसा तांकांय निवडून सगळ्या जाणांक जागो दिलो आसा. म्हणजे आतां आमी स्टार्ट केलें की ना सगळें वेवस्थीत आसा. फकत तांकां फोन मारपाचो सांगपाचो आयज तुमचो दीस तुमी येतात की ना वय. येना जाल्यार मागीर आमी ऑल्टरनेटीव पळोवंक जाय पूण सगळीं जाणां येतात. तुम्ही पळयतात GNH.